मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 5 वळ 20 ते 26. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाक मानतात तें करूंक शास्त्र्यां आनी फारिजेवां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार सोर्गींच्या राज्यांत तुमी भितर सरची नात. जिवेची मारूं नाय. पुर्वजांक अशें सांगलोलें म्हूण तुमी आयकलां, आनी जिवेची मारतीत ताचेर न्यायसभेचे कास्तीचें फर्मोण पडटलें. तर हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दवरता जाल्यार ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडटलें. कोणूय आपल्या पेल्याक तूं गोलय म्हणीत जाल्यार ताचेर महाधर्मसभेचें कास्तीचें फर्मोण पडटलें. आनी कोणूय ताका तूं देव धर्म नासलेलो म्हणीत जाल्यार उज्याच्या एमकोंडाची कास्त ताका फावो जातली. म्हणटच तुजें दान वेदीशी घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेल्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका थंय उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोडून आनी पयलीं वचून तुज्या पेल्या लागीं संदान कर, मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. तुज्या वाड्या लागीं उप्रासलेलो तोंडो ताचे बराबर वाटेर आसतनाच बरे भाशेन सोंपय, नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातांत दीत बी आनी नितीदार तुका चौकीदाराच्या ताब्यांत घालून बणकोणींत उडयत. हांव तुका खरेंच सांगता, तुजो निमाणो पावस सारयन तुवें फारीक करीसर थंयसरली तुका सुटका मेळचीच ना. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.